सगळो दक्षिण गोंयचो मागीर तो वेस्ट आसा पळय ती सगळी जवळ दिसाक 16 टन हांगा ट्रीट जाता. 16 टन म्हणजे जवळ जवळ 3 ते 4 मिनी टेम्पो हांगसर येतल्यो. मागीर थंय रातच्यो येता हांगसर खाली करपाक. आनी हेजे सगळे वेस्ट आहा पळय गोंयान भायर उडयल्लें आसता ती घाण सगळी हांगा येता आनी तेजेर मागीर हें करून बाय प्रॉडक्ट करून तेजेर अन्य खुबशे प्रॉडक्ट हांगसरल्यान तयार जातले आनी ते हांगसर पॅकेज करून ते भायर विकपाचो तेंचो प्रयत्न आहा. आनी गांवचें आसा की हांगा तेंका तो प्रोजेक्ट नाका. पंचायतीन म्हाका नोटीस दिली विड्रॉ केले म्हणून हें केल्ली रिवोक केली हेंच्यान. आनी पंचायतीचे लोक आयले गांवचे लोक वता आसून तेंच्यांनी फक्त मागीर सेक्रेटरीक आनी पंचाक भितर एलाव केला आसतलो. इन्स्पेक्शन गांवच्या कोणा भितर घेवना आनी ती दादागिरी जाल्यार तेंचे कडेन ऑथॉरिटी कमी पडना. काही आपल्या एक ताकदीनुसार काही लोक मॅनेज करता, ऑफिसरांक मॅनेज करता. सगळ्यांक म्हणना हांव, काही ऑफिसरांक मॅनेज करतात, तांकां कितें दिवपाचो प्रयत्न करतात आनी मागीर त्यो असल्यो ऑर्डरी हांगसर येता. कारण पंचायतीन काडली रिवोक केली आनी त्या काय खरें पंचायतीन दिल्ल्या हितूंतल्यान रिवोक केल्या कारणान ती रिवोक जावपाक जाय आशिल्ली. हेजे आज स्टे मेळटा आनी अशीच घाण मागीर म्हाका दिसता कोण स्टे दिले ते म्हणजे हांगा 8 दीस रावन पळोवचो येवन. ती सगळी रावपाची जेवपाची खावपाची आमी वेवस्था करतात आनी तेणें हांगा येवन रावन पळोवचो आनी ताका कितें फील जाता तें पळोवचें मागीर तेणें ते स्टे दिवचे. आमी कोणा हांगसर धमक्यान भिवचे ना. कितें प्रश्न आसा तो सरकारान उलोवन म्हाका दिसता 3 ते 4 दीस फुडलो आज जालो ब्रेस्तार सोमार पर्यंत हो सोडोवपाचो प्रयत्न करतलो. कित्याक ते मुख्यमंत्र्याक उलयतलो आनी हेजे निर्णय बेगिनात बेगीन घेवं. आज मुख्यमंत्री म्हाका फोंड्या शिगम्याचे थंय हांव तांकां मुजरत मेळटलो आनी हेंचो प्रश्न आसा तो तेंचे पर्यंत पावयतलो आनी सोमार पर्यंत ह्या सोल्युशनाचेर प्रश्न कितें तो सुटाव करपाचो प्रयत्न करता. The voice for Goy.